शांतादुर्गा स्थानीक आमची देवी साखळ्यो आनी दामबाबाच्या आशिर्वादान आनी सगळे आमचे वाडाचे आनी गांवचे लोकांच्या आशिर्वादान आज फॉर्म भरला। गेल त्या टायमाक हांव पंच आशिल्लो सांकवाळेचो वार्ड नंबर 3 आज परत फॉर्म भरला। खुबशीं कामां पेंडींग उरलीं कोविडा लागून, कामां करपाक मेळना आनी ती आतां पायपलायनीन आसा, ती कंप्लीट करपाची आसा। लोकांच्या आशिर्वादान खूब विश्वासान आज फॉर्म भरलेले आसा। इतलेंच मागता की सगळ्यांनी म्हाका वोट करपाचें म्हज्या वॉर्डान आनी निवडून हाडपाचो। कामाच न्हू, फुडें कामां जीं करपाचीं आसा ताका लागून परत म्हाका बसपाक जाय, निवडून येवपाक जाय। मेन म्हणल्यार आमचें पंचायत घर जें म्हाज्याच वॉर्डान आसा, आमी गाजा वाजा करून तुमकां, तुमी विकनस आसात, गाजा वाजा करून 3 फावटी आमी नाल्ल फोडलेलो आसा, 3 फावटी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा, पूण खंय तरी आजून ताजो फावंडेशन स्टोनाक दुसरो फातर लागना। ती बिल्डींग आमी सोडून दुसरे कडेन आमी शिफ्ट जाले, लाखाची लाख आमी भाडे फारीक करता लोकांच्या पयशांनी, पूण आजून आमी ते पंचायतीक मोडटले आनी नवीन वास्तू बांदतले अशें म्हणून कोण विचार करिना। आनी हेंच काम करपा खातीर आमचे माननीय CM दोतोर प्रमोद सावंत आनीक BJP सरकाराचे आशिर्वादान ती पंचायत बेगीन उबी करपाची आसा, जेणे करून लोकांचो पयसो जो पळय आमी भाड्यान दितात तो वेस्ट जाता, तो पयसो आमचो उरतलो। दुसरो मोठो इशू गांवान आसा तो आतां हॉट इशू जुवारी नगर। जुवारी जी पळय कंपनी आसा ती आतां विकून आपलो गाशा गुंडाळून ती खंय तरी दुसऱ्याक विकून वचपाची आसा सांकवाळे सोडून। येदी व्हडली जागा तेणें घेतलेली ते वेगळो विशय आसा, तो सरकार सोडयतलो। पंचायतीक जे येणे आसा इन द फॉर्म ऑफ टॅक्स रेंट बॅक ते 1000 कोटी आसात। हांव वीथ फिगर उलोवपाकय शकता पूण 1000 मिनिमम 1000 करोड आमकां ते हे देणे आसात। जुवारी पॅनल म्हणटा ते शॉक दिता लोकांक, पॅनल कोण करता, फक्त बिल्डर लॉबी करता। फुडें जे पळय प्रोजेक्ट जातले ते आपल्याक कशें सुरळीत जातले, कशें आपल्याक जाय तशें करून घेतले हे बिल्डर लॉबी करतले, हे जुवारी करतले। जुवारी इंडस्ट्री जी पळय आसा तांकां कशी सुरळीत रस्तो मेळ पळवाट मेळटली हें करपा खातीर हे पॅनला कडल्यान ते करून घेतले। सो ताका लागून हांव पॅनलान ना, हांव इंडिविज्युअल आसा आनी म्हाजे सारके कितलेशे सांकवाळे इंडिविज्युअल तेणी फॉर्म भरलेले आसा, जेका पंचायतीचें हीत आसा, जेका लोकांचें हीत आसा, स्वताचें हीत ना। सो तेच हांव मागतां पॅनलाक निवडून दिवं नाका, इंडिविज्युअलाक निवडून दिवं।